काय 131 दीस जाले आमकां न्याय कित्याक दिना आमकांच न्याय ना काय कोणाक न्याय ना सगळ्याक वचोन वचोन दिल्ली वचोन येयली पणजे भोंवली गोंया भोंवली ओल्ड गोवा भोंवली गिरियान भोंवली सगळ्या भोंवली भोंवनासतना खंयच ना तर आमकां सरकार कायदो आनी न्याय आनी येदी अशी कित्याक दिना कित्याक दिना कित्याक आमी चोरला नागयला फटयला खून केला कितें केलां आमी कोणाचें कित्याक दिना तांकां सगळें आहा आनी आमकां कांय ना आमचे सून तुमी रावता जाता आनी वयल्यान आमकां कांय ना तुमकां सगळें आहा अशें कशें जाता आनी अशें कशें जातलें जावचें शकच ना तुमकां आहा तितकें आमकां बी आसूंक जाय न्हू आमचे सून तुमी जाता न्हू आनी आमी कितें करपाचें आहा अशें रावपाचें आहा जगो व्हडलो दोंगर आतां कापून काडलो झाडां काडली काजी काडल्यो आंबे काडले पणस काडले सगळ्याचे नाश करून उडयलो आनी आमी आतां रस्त्यार पडल्या तुमकां ते सरपंच सांगता काल आतां पळय हितून हें जाली ग्रामसभा जाली ती सांगता 7 जाणांनी आमी गांव विकून खाल्लो तुमचो दोंगर आमी विकून खाल्लो तुमकां जेवण दवरयली तुमी आमचो दोंगर कित्याक विकून खाल्लो तुमच्या बापान हाडून दवरलेलो तुमी हाडून दवरलेलो कोणी हाडून दवरलेलो तो पयलीं सांगा आमकां नंतर खाया खाता मो नंतर खाया पयलीं आमकां तुमी कोणी हाडून दवरलेलो तो सांगा तुमी तो दोंगर खाल्लो आनी आमच्या भुरग्यांनी त्या जाग्यार रावचें गांव सोडून वयचो आनी आमी कितें करचें आमी तुमी आतां पयशे खाल्ले हे कोवाळे घेवन खाल्ले तुमी आनी तुमी सुखी आनी आमी दुखी आनी आमकां रस्त्यार आमी रस्त्यार आनी तुमी घरांनी खाता त्यो नोटी घेवन त्यो नोटी तुमकां पचच्या ना जल्मानसून नोटी पचच्या ना केन्ना नाल्यार केन्ना तरी सोडटल्यो वयर सरपंच सुखी केन्नाच ना सरपंच सगळे दुखीच आसता तर कित्याक ते खाता चड न्हू मेळटा चड तांकां सरकारचें म्हणून ते खाता चड आनी आमकां कायदे ना न्याय ना नीत ना कांय ना तांकां सगळें आहा संवसारांतून आमकांच कित्याक ना तें आमची मतां सगळें घेता तुमी आनी तुमी व्हडले राजा जाता फाल्यां दारांनी भोंवतले आनी आतां तें खंय ना आतां 131 दीस जाल्यार तांकां एकट्याच्या पाऊल उखलना ना एकटोय दारान येना एकटोय पळोवन घेना अशी तर हांगा तशें वयता हांगा तर आमी अशें वयता तर हुवण पळयना आमी कितें करचें आहा आमकां कोणटी दिवना दोंगर आमच्या नेणट्या जाणट्याचो व्हडा व्हडलाचो दोंगर 60-70 वर्सां जालीं ह्या दोंगराक 60-70 वर्सां जालीं आयचो आनी कालचो न्हू तो आयचो आनी कालचो न्हू 60-70 वर्सां जालीं आमच्या नेणट्या जाणट्या थंय वयता थंय आमच्या नेणट्या जाणटे आनी तुमी दोंगर खाता आनी दादाजी आमच्या वांगडा करता पळय ती आमी दोंगर हितून खाल्लो म्हूण आमकां खाता तुमीच्या आवय बापान तुमकां हीच देख दिल्ली जाल्यार तुमी तशी उलयचे ना आमी आवय बापान हीच देख दिल्या आनी आतां तुमच्या भुरग्यांक तुमी हीच देख दिता फाल्यां सकाळीं भुरग्यांनी म्हणूं नाका भुरग्यांक सांगात तें आमी बाबा इतकें जोडलें तेन्ना आतां तुमी सरपंच जाया आनी अशेंच जोडा काम करपाची गरज ना दोंगर अशें इकून खाया आनी अशें करा अशें म्हळ्यार तुमी भुरग्यांक ही देख शिकयता पूण ती देख शिकयता ती बरी न्हू सगळ्या संवसारांसून गावता ही आपली इजत केन्ना गावची ना ही आपली इजत केन्नाच गावची ना ही नेणट्या जाणट्याच्या आपल्या आवय बापायच्या कुळा थळाचें नांव हें राखून दवरूंक जाय हें आपली दवरूंक जाय राखून तुमी कितें केलें एवढो व्हडलो दोंगर आमचो खाल्लो आमच्या भुरग्या बाळांनी आतां खंय वयचें तुमी हांगासर नाचतल्या फुडल्या गांवांत वयतले आनी दिल्लेक रावतले आनी तुमी बंगले बांदून रावतले आमच्या भुरग्यांक खंय वयतले आमच्या भुरग्यांक वचपाक खंय आदार ना आमच्या भुरग्यांचो आदार तोच दोंगर दवरला तोच आमच्या भुरग्यांचो आदार आमी आज 60-70 वर्सां राखून दवरलो तुमी एका घडक्या भितर तो सगळो नाशार करून उडयलो आनी आमी करूं कितें आतां म्हणून ह्या सरकारा कडेन सांगूंक लागला एक दिसान दिना कांयच दिना आमकां आनीक आमकां सरकार जाय कित्याक आनीक आमकां सरकार जाय कित्याक
आमी आतां अशेंच फडफडून मारपाचें आनी आमकां कोणाची आशा ना. आतां आमकां आशा तुमची आतां लोकांची आशा आमकां आनी आमकां आशा कोणाची ना. तुमची आशा आतां आमकां सरकारान सगळें उडयल्या काडून